नमस्कार. एक मुलाखत या कार्यक्रमाअंतर्गत आज आमच्या मदीं हालींच गोंय सरकारान जे मुखेलमंत्री वशिश्ठ गुरू पुरस्कार भेटयल्यात तातूंत मदले एक शिक्षक जेणे विविध क्षेत्रांत वेगवेगळे काम केल्लें आसा, जावं ते सामाजीक मळार, सांस्कृतीक मळार, नाट्याच्या मळार, साहित्याच्या मळार अशा विविध क्षेत्रांत काम करपी आमच्या मदीं आयज राजमोहन रामनाथ शेट्टी आसात. नमस्कार. नमस्कार सर्वानंद बाब, येवकार सगळ्यांक. राजमोहन बाब, तुमकां हालींच आमचो गोंय सरकारचो वशिश्ठ गुरू पुरस्कार फावो जाल्लो आसा. हो पुरस्कार तुमकां मेळटकीर तुमकां कशें दिसलें? म्हज्या आयुश्यांतलो एक व्हडलो आनंदाचो क्षण ह्या पुरस्कारान म्हाका दिलो. शिक्षक म्हणून जें काम केलो, जो वावर केलो हांवें, त्या वावराची खंय तरी दखल घेतली आनी सदांच एक सार्वांगीण विकास कसो भुरग्यांचो जावचो. हांव खरो तर चित्रकला शिक्षक, पूण म्हजे शाळेन हांव जेन्ना रुजू जालो, जॉयंट जालो, तेन्ना म्हाका विविध अशे विशय शिकोवचे पडले आनी प्रामुख्यान म्हाका बरी संद मेळ्ळी ती मराठी शिकोवपाक. कारण हांव ल्हानपणा पसून म्हणजे वाचाल तर वाचाल ह्या भावनेन हांव काम करपी आनी वाचपी, म्हणजे मेळ्ळें तें वाचप हें म्हजें. आनी ताका लागून म्हाका त्या सब्जेक्टाची खूब आवड. त्यामुळे चित्रकला आनी भाशा हाची एक सांगड घालपाची म्हाका संदी मेळ्ळी आनी त्या सांगड घालून जें कितें म्हाका योगदान भुरग्यां खातीर, आमच्या स्पेशली शाळेच्या भुरग्यां खातीर करपाक संद मेळ्ळी, त्या भुरग्यांचें कौशल्य सोदपाक मेळ्ळें. विविध अशें कॉम्पिटिशनूय तांकां तयार करपाक मेळ्ळें आनी ऑलरावंड अशे एक्टिविटी करपाक मेळ्ळें. ऑफकोर्स हेचें क्रेडीट शाळेच्या मॅनेजमेंटाक वता की जांच्यांनी म्हाका सपोर्ट केलो. पेडणे सारकिल्लो तुमचो वाठार आनी ह्या वाठारांतल्या गांवगिऱ्या वाठारांत तुमी शिकयतात आनी फाटलीं 16 वर्सां शिकयता आसतना तुमी 100% निकाल तुमच्या विशयांत हाडलो. ही एक खाशेली गजाल. हें सगळें करपाक तुमी कितें अशें रणनिती वापरली? कशे तरेन हें सगळें घडलें? एक शाळेक एक उज्वल परंपरा आसा. कारण शाळेकूच 100 वर्सांचे इतिहास आसल्या कारणान आनी शाळेचो इतिहास आनी शाळेक दिल्ली जबाबदारी, जशें खंयच्याय टिचराक जेन्ना त्या सब्जेक्टचो टिचर जाता ताका त्या सब्जेक्टाचें मेन म्हटल्यार आवड आसपाक जाय. मुळात म्हाजी चित्रकला हे आवडीचो विशय आनी तितून म्हाका साहित्याचें तर भयंकर वेड पिशें. म्हणजे साहित्यांत म्हाका अमुकूच वाचपाक जाय हें म्हजें ना. अमुकूच लेखक साहित्यीक म्हजो प्रिय, म्हाका मेळटा तें आवडलें तें वाचप, तातूंतल्यान बरें कितें तें घेवप. हें जेन्ना म्हाका स्वताक कडेन म्हजें वैशिश्ट ठरलें, तें म्हाका भुरग्यां कडेन कम्युनिकेशन करपाक, भुरग्यांक एकठांय हाडपाक, भुरग्यांक जुळपाक आनी भुरग्यांतलें नाविन्य सोदपाक खूब म्हत्वाचें ठरलें. आनी ह्या यशांत जेन्ना म्हाका दोनूय सब्जेक्टांत म्हाका 100%चो निकाल, आनी नुसतो 100%चो निकाल ना तर बरीचशीं भुरगीं दर वर्सा आमची अबाव 90%. आनी आणखी एक गोवा सरकारचो एक उपक्रम तातूंत प्रेरणादायक असोच आसा, गोवा मराठी अकादमी अशा शिक्षकांक आनी भुरग्यांकूय फेलिसिटेट करता. ती दर वर्सा एक उर्जा मेळटाली. ती दर वर्सा भुरग्यांक आमकां प्रोत्साहीत करपाक संदी मेळटाली की येस, हें तुमी जर अचीव करशात, हें करपाक तुमकां कितें जाय, वाचपाक जाय. मराठी विशय जर तुमी बऱ्या रितीन वतले, सब्जेक्ट विशय समजून घेतले तर वाचा. पयलीं वाचात, कितें मेळत तें वाचा, इंट्रस्ट क्रिएट करात आनी नवे नवे शोध घेयात. ह्या दृश्टीन हांव म्हजो अभ्यास करत गेलो. तुमी चित्रकला हो विशय शिकयतात, म्हणजे चित्रकले भितर तुमी शिक्षण घेतलां आनी मराठी विशय शिकयतात. 100% निकाल. पूण तुमचे जर तर फाटले जर तर बॅकग्रावंड, आमची इश्टागत बरी पयलींची, आनी तुमकां जशें म्हज्या वाचनांत बी आयला त्या प्रमाणे तुमकां 2010क डिस्ट्रिक्ट यूथ अवॉर्ड फावो जालो. म्हणजे नेहरू युवा केंद्राचो तुमी वावर केला. हो नेहरू युवा केंद्राचो वावर किंवा नेहरू युवा केंद्रा वतीन तुमकां राज्य पुरस्कारय मेळ्ळा. हो वावर आनी शिक्षण आनी ह्या वावराचो आमच्या शिक्षणा भितर, म्हणजे नेहरू युवा केंद्राचो वावराचो आमच्या शिक्षणा भितर किंवा आमच्या भुरग्यां भितर कशे तरेन तुमी तांकां मार्गदर्शन करतात ह्या क्षेत्रांत? हें म्हजें भाग्य की हांव शिक्षक जालो एक्सिडंटली. शिक्षक जातलो म्हण हांवें सपनांतूय चिंतूना. पण जेन्ना हांव शिक्षक म्हणून रुजू जालो, एक सर म्हणून जी म्हाका पदवी मेळ्ळी, मागीर म्हजे डेलीचे फ्रेंड सर्कल सर म्हणपा लागले, जे म्हजे वांगडा शिकताले ते सर म्हणपा लागले. आनी एक स्वता भितर एक हें वाडलें की अरे एक वेगळोच रिस्पेक्ट तयार जालो.
आनी म्हजी एक पयलीं पासून खासियत की जें कितें म्हाका आवडटा तेतून हांव झोकून दितां. हांव यूथ मुवमेंटांतले तुमी आमी बरोबर काम केल्ले त्यामुळे यूथ मुवमेंटांत आनी तातूंत करून नेहरू युवा केंद्राचे व्हॉलेंटियर सेवा दिवपी सेवा कर्मी म्हणूं येता आमच्यान. आनी गांवांतलो कोरगांव म्हजो गांव ग्रामीण भागांतल्यान हांव आयिल्लो. शिक्षण म्हाजें प्राथमीक स्तरार सुद्दां मराठी शाळेंतल्यानूच जालें. आनी एक गांव बदलपाक जाय, मनशां बदलपाक जाय, वैचारीक स्थिती आमची बदलपाक जाय आनी मुखार वचपाक जाय. आनी पयलींच्यान वाचप आसल्या कारणान स्वामी विवेकानंद म्हणा की नेहरू आमचो पंडीत जवाहरलाल नेहरू म्हणा, महात्मा गांधी, छत्रपती शिवाजी महाराज की हे सगळे आदर्श आमचे कळ्ळें न्ही. हांची पुस्तकां आमी वाचताले आनी एक तांची सदां एक आंगा भितर एक प्रेरणा मेळटाली की सदां उठान देशाचे स्वातंत्र्याची चळवळ हाची वाचन करप. ताचे भितर आमी कितें करूं येता एक सळसळतें हें ताचो फायदो म्हाका यूथ मुवमेंटांत जालो आनी त्या भावनेन जॉब म्हाका खूब उसरां मेळ्ळो. हांव सोशल मुवमेंटान सामाजीक कार्य संस्था केली गांवांत वाचपा खातीर वाचन रुजपा खातीर उपक्रम राबयले. गांव जे वाड्या भितर एक सदांच एक दुमत हें उरतालें त्या वाड्यांक हांवें एक संस्था करून एकठांय हाडलें. आमी सगळे भुरगे एकठांय येवया, एक विचारान नवें कितें तरी करया आनी त्या मुवमेंटांतल्यान हांव नेहरू युवा केंद्रा कडेन जोडलो. आनी ह्या मुवमेंटांतल्यानूच म्हाका विविध अशें हांव जरी कोरगांवचें उदाहरण घेतलें जाल्यार हांव पेडणे सिटीन गेल्या नंतर म्हजे बदल, तेज्या नंतर म्हापशा आयल्या नंतर बदल, पणजेंत आयल्या नंतर बदल हाची म्हाका जाणीव जावपाक लागली की आमी खूब अजून फाटीं आसात आनी आमकां मुखार वचपाक जाय. हांव नुसतो मुखार वचून चलचें ना, म्हाका म्हजे बरोबर म्हजे जे तरणाटे गांवांतले भुरगे आसा हे वैचारीक पातळीर मुखार वचपाक जाय. सो त्या दृश्टीन आमी विविध अशे उपक्रम राबयले आनी म्हाका डेफिनेटली प्रामाणीकपणान कबूल करता की नेहरू युवा केंद्र हाणें म्हाका सुरवातीचो काळ जो आसा तो घडयलो. म्हज्या भितर संस्कार रुजयले, म्हज्या भितर सामान्य आनी डेफिनेटली हाचें श्रेय तत्कालीन कालिदास घाटवाळ हांकां वता की आमचे बरोबर येताले ते यूथ मुवमेंट चलयताले, गांवांत आमी उपक्रम राबयताले. आनी हाचो मुखार जेन्ना हांव नोकरेक ट्राय केली, हांव वेवसायांत आयलो पूण वेवसायांत हांव चड तेंप टिकलो ना. ताचें कारण म्हजो स्वभाव थोडोसो शांत आनी थोडोसो लाजाळू. आतां खूब बदल जायला भितर म्हज्या भितर, पण त्या स्वभावान हांव वेवसायांत टिकलो ना. आनी कालांतरान एक अशाच मुवमेंटा भितर तत्कालीन तेन्नाचे आमदार कैलासवासी म्हणजे राव राजेस्ते, जितेंद्र देशप्रभू हांच्याशी म्हजी वळख जाली आनी ते वळख रुपांतरीत सामाजीक कार्यांत म्हाका मुखार वचपाक संदी मेळ्ळी. नेहरू युवा केंद्र हय, हातूंतल्यान तुमी म्हणटा एक उर्बा मेळ्ळी. हय. नेहरू युवा केंद्रान तरणाट्यांक घडयल्या. तुमकां जसो डिस्ट्रिक्ट यूथ एवॉर्ड मेळ्ळो, हांवूय बी डिस्ट्रिक्ट यूथ एवॉर्डी, मागीर तुमकांय स्टेट मेळ्ळो, पण म्हाका राज्य सरकाराचो स्टेट यूथ एवॉर्ड, राष्ट्रीय युवा एवॉर्ड पर्यंत म्हाका मेळ्ळो. भुरग्यांक ह्या युवा पुरस्कारा मेरेन वचपा खातीर तुमी कितें प्रोत्साहन किंवा कितें उमेद दिल्ली आसा की नवे भुरगे घडपाक जाय, नवे भुरगे येवपाक जाय, ह्या संदर्भान तुमचो वावर? त्या वेळार यूथ मुवमेंटूच चलयलो. एक वेळ असो आशिल्लो की सादारण 2005-04 हो जो काळ जो अप टू 7-8 वर्सांचो जो काळ जालो, हांवें जवळ जवळ पेडणे 35 म्हणजे 35 यूथ क्लब वेगवेगळ्या गांवांत तयार केल्ले. ते क्लब जावपाक मुवमेंट केलो. यूथ फेडरेशन म्हणून आमी त्या वेळार केल्लें. ताचें एक फुडलें पावल आमचें यूथ बँक जावची म्हणून म्हाका दिसता आमी प्रयत्न करताले की एक यूथ मुवमेंटान ते फुडें येवचें आनी जेणे करून राष्ट्रीय म्हणजे राज्य पातळी वयल्यान मुखेलमंत्री सुद्दां तातूंतल्यानूच आयिल्ले आनी राष्ट्रीय पातळीचेर आमच्या एक बेस तयार जावची हो एक प्रयत्न आशिल्लो. काही अंशी आमी तातूंत थोडेशे अपयश येयले, हेचें दूख आसा, पण आतां हे बदल जावं येता कारण आतां एक बरें वातावरण तयार जाल्लें आसा. तुमी जेन्ना यूथ मुवमेंटान काम करताले आनी ह्या मुवमेंटांतल्यान वता तुमी पंचय जाले, सरपंचय जाले, हो राजकीय थोडोसो वावर ताजेर थोडोसो उजवाड घाला. एक हांव सदां सांगूंक सोदतां की जो मनीस काम करता, जो मनीस मुखार वचपाचें ध्येय दवरता, जाच्या कडेन उद्दिश्ट आसता, तो सफल जाता. हांव आनी कोणाची व्हडलीं उदाहरणां दिणे पेक्षा हांव स्वताचेंच सांगता. हांवें सपनांतय चिंतून नाशिल्लें की हांव समाज सेवक ही केन्ना तरी म्हाज्या फाटल्यान कोण तरी लायतलें. हांव केन्नाय चिंतून नाशिल्लें की हांव टिचर आनी आयज आदर्श टिचर म्हणजे जे पुरस्कार म्हाका तो म्हाका मेळटलो. हांवें म्हजें काम करत गेलो. जेन्ना खंयच्याय डेडिकेटेडली ज्या कामा कडेन लक्ष दिवन तुमी मुखार वयता
आनी त्याचे फाटल्यान तुमचे जर तुमी संवेदनशील आसता हो शब्द हांव मुखार म्हणटा तुमकां कन्सर्न आसपाक जाय संवेदन तुमची जागृत उरपाक जाय जें काम करता तें आपोआप समाज तुका ताची दखल घेता आनी त्याच भावनांतल्यान म्हाज्या वाड्या वयल्यान पंच म्हणून निवडून आयलो मुखार हांव तेन्ना व्हडले पक्षीय राजकारण एक टायम चलतालें अशा वेळार हांव अनअपोज सरपंच जालो म्हणजे म्हाका अपोज ना म्हजें नांव हांव नासलोच त्या रेसीन कारण हांव एक वेगळ्या हातून काम करतालो पण सगळ्यां भितर ठरलें की जायना राजमोहन सरपंच आनी ताका सगळ्यांनी टेको दिवन हांवें ऑलरावंड तशें म्हणजे सगळ्यांक बरोबर व्हरपाचो प्रयत्न केलो हांव एकदांच पंच जालो एकदांच सरपंच जालो परतें आनी तें ना सामाजीक कार्य राजकीय वावर हो सगळो वावर आनी शिक्षणीक मळा वयलो वावर हाचो मेळ तुमी कसो घालतात कशे तरेन हें सगळें घडटा एक तुमकां सांगलें तशें धडपडीच्या काळांत नेहरू केंद्र वांगडा आसलें हें एक बॅकबोन जालें ताच्या फुडें हांव जेन्ना जेन्ना तुमकां सांगलें यूथ फेडरेशनान जवळ जवळ प्रत्येक गांवांत आमी क्लब्स केले संस्था केले त्या माध्यमांतल्यान हांव बऱ्या पैकी एक संघटना म्हणजे आज जर खंयच्याय गांवांत वचत जाल्यार म्हजे बरोबर 10 भुरगे म्हाका सहज मेळटले ही म्हजी एक खासियत पेडण्याच्या 21-22 गांवांतूय हांव वचून खंयचोय प्रोग्राम करूं शकता हें ठाम मनान सांगूं शकता राजकीय हें कुशीक दवरून एक राजमोहन म्हणून जर वचत जाल्यार हें बळ म्हाजें हें बळ हांव वाडत गेलें जेन्ना शिक्षक म्हणून आयलो गेल्या 16 वर्साच्या कारकिर्दींत म्हाका अशे भुरगे म्हजे बरोबर आसात जे भुरगे अति हुशार आसात ते म्हजे बरोबर ना पूण जे भुरगे अदर्स जेंचे कडेन स्किल्स आसात जे आर्ट आसता आनी कितें आसा उलोवपाक बरें आसा जे मे नॉट बी द गूड फाल्यां व्हडले स्कॉलर स्मार्ट भुरगे पण हे भुरगे म्हाजे कडेन इन टच रावले सोशली रावले इमोशनली रावले कैक वेळा ह्या भुरग्यां बरोबर काम केल्या बरोबर तांकां घडयतना तांकां साथ दितना एक आपुलकी निर्माण जाली आनी आज तें बळ म्हजे कडेन आसा आनी ती म्हजी शक्ती म्हणटा हांव रांगोळी ग्रिटींग कार्ड मागीर तुमचे पोस्टर्स आनी म्हाका तुमी गणपती सुद्दां करपाक भुरग्यांक शिकयता आनी हे सगळे हो सगळो वावर हो सगळो उपक्रम करता आसतना भुरग्यांक ह्या क्षेत्रांत हाडटा आसतना कितें अडचणी येतात वा भुरग्यां मदीं ही उर्बा निर्माण करप हाका कितें तुमकां अशी अडचणी आयल्यात एक्चुली तुमी बरो प्रश्न केलो की गेल्या 16 वर्सांत एक शिक्षक म्हणून जेन्ना हांव एखाद्या शाळेंत वता म्हणजे आमचे जवळ जवळ 2 डिविजनाची स्कूल म्हजें 5वेंत 2 डिविजन 6वेंत 2 डिविजन आनी 8 टिचर एज वेल एज म्हाजे कडेन हायर क्लासींत मराठीक हांव 9वी आनी 10वी शिकयता ह्या शिकयतना वेगवेगळे स्पर्धा येता स्टेट लेवल तालुका लेवल येता स्कूल लेवल येता राज्य पातळीचेर येतात आनी राष्ट्रीय पातळीचेर गव्हर्मेंटचे काही इनिशिएटिव्स आसता बेटी बचाव बेटी हे गरज आसा एक भारत श्रेष्ठ भारत हाचे आनी अशे रोड सेफ्टी आसा स्वच्छता मोहिमी हे सगळे अशे विशयान प्रत्येक हाका कॉम्पिटिशनांनी व्यस्त आसता हांवें एक काम केलें हांवें केन्नाच भुरग्यांक सिलेक्ट करूं ना की एक कॉम्पिटिशन आसा कितली क्लासीन आसा ह्या क्लासीत 40 आसा दुसरे क्लासीत हांवें 80 भुरग्यांक डायरेक्ट हें कॉम्पिटिशन आसा जाहीर केलें कोणाक इंट्रस्ट आसा ताणें आपलें योगदान दिवन तें म्हाका फाल्यां हाडून दाखोवपाचें हांव हॅपिली सांगपाक सोदता की म्हाका जवळ जवळ 80तले 60% भुरगे ते ड्रॉइंग किंवा ते वॉट एवर दॅट क्राफ्ट आनी कितें जें कितें आमी टॉपीक दिलें तें करून हाडटाले तातूंतल्यान मागीर त्या भुरग्याच्या बाबा हू इज गूड हेणें बरें केलां कित्याक बरें केलां की हें ताणें ताचें वैशिश्ट आसा अशें भुरग्यां भितरूच डिस्कस करप आनी तातूंतल्यान मोटिवेट करून तांच्या आंगा भितरली कला म्हणा कौशल्य म्हणा स्किल्स जेका आमी म्हणटा ती डेवलप करत गेलो हांवें जर त्या भुरग्यांक पयलींच एक 5 भुरगे काडले आनी तुमी हें ड्रॉइंग करा आनी ह्या हितून कॉम्पिटिशनांनी भाग घे जाल्यार भुरग्यांक उत्साह वाडचो नासलो जेन्ना हांव सगळ्यांक बरोबर व्हरपाक गेलो एकामेकाच्या स्पर्धेत तेंचे भितरूच स्पर्धा जाता हांव बरो करतलो की तूं बरो म्हजें काम फक्त तांकां भितर तें कशें तें जें म्हजें उद्दिश्ट आसा किंवा म्हजो जो हेतू किंवा म्हजो टिचर म्हणून जो रोल आसा तें तांकां पॉलिश करप हांव तें पॉलिश केलें तांकां फ्रिडम दिलो आनी तातूंतल्यान विविध अशे उपक्रम म्हाका राबोवपाची संदी मेळ्ळी डेफिनेटली हाचें श्रेय जरी हांव टिचर म्हणून म्हाका मेळटा किंवा हाचें खरें श्रेय भुरग्यांक वता पूण
कलीग जे आसात सहकारी टिचर आनी स्कूल मॅनेजमेंट हाचो रोल मेजर जाता. तुका तितलो सपोर्ट जाय पडटा त्या स्कुलांतल्यान आनी त्या सपोर्टाच्या बळान आमी विविध अशे उपक्रम राबयत गेले. म्हणजे एकंदरीत विचार करपाक गेलो जाल्यार तुमचे स्कूल मॅनेजमेंट, तुमचे वांगडी शिक्षक आनी पालक, हय, पालकांचो रोल ह्या सगळ्या हेतू भितर कितें आसा आनी असो एखादो विद्यार्थी जो विद्यार्थी जे विद्यार्थ्याक पळयतकीर तुका दिसता की यस हो भुरगो हांवें तेन्ना जज केल्लो आनी आयज तो भुरगो असो जाला, अशी एग्जाम्पल कित्येक आसतली पूण एक एग्जाम्पल. अशी खूब एग्जाम्पल आसात. हांव तुमकां एक सुद्दां न्ही, म्हाजे कडेन खूब एग्जाम्पल आसात. पूण हें एग्जाम्पल दितना तुमकां हांव सांगतां की अचिवमेंट एज अ टिचर म्हणून जनरलूच हांव ताचें उत्तर दिता तुमकां की एक उलयत जाल्यार म्हाजे 10 भुरगे रागार जाता. हांवें 7 चित्रकार तयार केल्यात. 16 वर्सां भितर 7 अजून देवान बरें हें दिलें जाल्यार अजून जातलें. हांवें ऑलमोस्ट म्हज्या ऑन द रेकॉर्ड 12 टिचर्स तयार केल्यात. जे टीचर ठामपणे सांगतात की येस राजमोहन सर तेन्ना आमकां मोटिवेट केलें म्हणून हांव आर्ट्स सब्जेक्ट घेतलो आनी हांव लँग्वेजीचो टिचर जालो किंवा हांव चॅलेंज घेवप. हांव एक हें वैशिश्ट म्हज्या 2 भुरग्यांचें एग्जाम्पल दिवन सांगता की सरान शिकयलें तें सदांच म्हणटा कितें येता तें स्विकारात. हांवें तेन्ना म्हजेंच एग्जाम्पल हांव भुरग्यांक दितालो की हांव एक्सिडेंटली टीचर आयलो, म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी आयली आनी टीचर जालो. तेन्ना म्हजे कडेन मराठी सब्जेक्ट दिलो, हांवें घेतलो. म्हाका एक वेळ सायन्स शिकोवचें पडलें, हांवें घेतलें. म्हाका मॅथ्स सोडून हांवें बाकी सगळे ऑलमोस्ट सब्जेक्ट स्पर्श असो केल्लो आसा. ही उर्मी केन्ना जाता जेन्ना एक टिचर म्हणून आवड आसता, आपूण टिचर आनी आपलें काम भुरग्यांक घडोवप, त्या भुरग्यांक प्रेरणा दिवप, तांकां त्या प्रेरणेंतल्यान तांचो फील्ड आसा तें चूज करप. सो अशी खूब एग्जाम्पल आसात. आनी अशी एग्जाम्पल सांगता तुमकां जे भुरगे 8वींतल्यान सोडून वता, जायना अभ्यास, 9वींतल्यान सोडून वता आनी 10वींतल्यान निराश जाता की आतां फ्युचर कितें. अशी म्हाज्या कडेन खूब एग्जाम्पल आसा की 8वींतल्यान तांकां ITयातले विविध अशे स्कील बेस हे तयार करून त्या भुरग्यांक मुखार हाडून आयज सेटल जाल्ले आसात. 9वींतल्या 10वींतल्यान वेगवेगळे अशे भुरगे, इवन काही भुरगे पत्रकारीत आनी फोटोग्राफी सारक्या सुद्दां विशयांत फुडें मुखार पावल्ले आसा. सो भुरग्यांक एक उर्बा दिवपाक जाय, मार्गदर्शन करपाक जाय, भुरग्यांक एक वाट दाखोवपाक जाय. भुरगीं जर तर मुखार सरतले जाल्यार आमी शिक्षक तांकां एक मार्गदर्शक वा वाट दाखोवपी म्हणून आमी मुखार सरतात आनी ते मुखार सरूंक जाय आनी तें काम तुमी बेस बरें केलां. राजमोहन बाब, हें सगळें करतना तुमी नाट्य क्षेत्रांतूय वावर केला, तुमी साहित्यातूय वावर केला आनी साहित्य आनी नाट्य क्षेत्र शिक्षण हें लागींचें, कारण तें एका बरोबर हातान हात घालून चलता. ह्या संदर्भांतलो थोडोसो अनुभव. परत हांव तेंच सांगता की हांव वाचन कडेन आकृश्ट आशिल्लो म्हणून म्हाका विशय जो आसा पळय, म्हणजे प्रत्येक गजाली कडेन म्हाका आवड निर्माण जाली आनी हीच आवड टिचर म्हणून म्हाका खूब फायद्याक ठरली. उदाहरणार्थ म्हजें नाटकांतलो जो म्हजो प्रवास किंवा नाटक रंगमंचार आयल्या नंतर समोर प्रेक्षकांक तुजें कितें आसा तें ओतून दाखोवचें पडटा, जें कितें आसा तें जीव ओतून सांगचें पडटा. जेन्ना हेंच हांव जेन्ना भुरग्यांच्या मुखार वता आनी तेन्ना एखादो लेसन्स तांकां किंवा एखादे टॉपीक एक्सप्लेन करता, हांव भितर जीव ओतून करता. काही भुरगे तातूंतल्यान तेंय तुमकां सांगता, उनाट भुरगे आसता ते हे मस्करी करतात, पूण तातूंतल्यान 20% भुरगे अशे आसता की ते तुका फॉलो करतात. तुमकां फॉलोअप येस कितें सांगलां वा कसो शिकयता हेचें ऑब्जर्वेशन, हे भुरगे मुखार वचून हें जाता. त्यामुळे नाट्य क्षेत्रांत म्हजे कडेन आवड आसली, तेचीय म्हाका टिचर म्हणून ताचो खूब उपयोग जालो. आनी दुसरें म्हणशीत जाल्यार साहित्यांत हांव खूब उशिरा आयलो. म्हाका एक संवय आशिल्ली, कितें तरी दिसलें जाल्यार एक बरोवन दवरप, रायटअप, ताचें खंय आसा कितें आसा हें हांवें केन्ना पळोवं ना. अगदी कॉलेज हातूंत सुद्दां हांव कविता करतालो, पण ते प्रकाशोत्तान आयलें ना किंवा हें त्या वेळारचे कविता ते मनांत आयलें, व्यक्त जालें. हें 28वें गोमंतक मराठी साहित्य म्हणजे जवळ जवळ 12 वर्सां मराठी साहित्य संमेलन बंद पडिल्लें आनी ती करपाची संदी मेळ्ळी आनी त्या निमतान रमेश वस्कर गोमंतक साहित्य सेवा मंडळाचे अध्यक्ष हांची म्हजे कडेन वळख जाली आनी तांच्यांनी तें म्हजो सोशल मुवमेंट पळोवनूच ताणें म्हाका मेळपाक आयले ते
आनी म्हणपालें हें संमेलन आमकां पेडण्यां करपाक जाय आनी आमी तुजेर खाणारें हें दिवपाक सोदता. स्वर्गीय विनायक नायक तेन्ना त्या मुवमेंटाचे मुखेली आसले आनी ताणें पेडण्यां एक मिटींग आपयली. त्या मिटिंगेन हांव थंय पावलो. गोमंत साहित्य सेवक मंडळाचें 28वें संमेलन आमी त्या वेळार सक्सेसफूल केलें आनी जवळ जवळ एका तपा नंतर 12 वर्स माशेलांत जाल्लें संमेलन आनी त्या 2008 आनी ताच्या नंतर संमेलनां ही बंद पडिल्लीं. सो हें संमेलन इतकें यशस्वी जालें. आनी तुमकां हें सांगता, हें संमेलन आमी मराठी जरी म्हटलें तरी आमी भितर लोकसंगीत हाडलें, लोकनाटक हाडलें, जें कितें साहित्याचो प्रकार आसा भुरग्यांक इनवॉल्वमेंट केलें, म्हणजे कला हाडली तांची, संगीत हाडलें, नाटक हाडलें, जें कितें साहित्यांत येता लोक तें सगळें आमी त्या साहित्य संमेलन. बाकी साहित्याचीच हें जालीच, चळवळ जालीच, सगळे उपक्रम, पण शाळेचे भुरगे, कॉलेजीचे भुरगे जे आमी म्हणटा न्ही की साहित्या कडेन येनात, नाट्य हातूंत मुखार येवपाक, ह्या भुरग्यांक आमी ह्या निमतान फक्त तुमकां कळपाक जाय माध्यम की अशें कशें हाडप आनी तांच्या भितर कशें रुजोवप. म्हणजे फुडल्या काळांत आज टेक्नॉलॉजी वाडल्या, म्हणजे मोबायल इतलो तरी पावला आनी इंटरनेटाचे थ्रू आनी चॅट GPT धरले हातूंत भितर भुरगे पुस्तका कडेन वतले काय? तुमची एक 4 पुस्तकां उजवाडाक आयल्या, भुरगे पुस्तका कडेन वतले काय? प्रश्न ही खंत आसा, ही खूपच खंत आसा, कारण भुरगीं पुस्तका कडेन वचनात. आतां भुरगीं पुस्तका कडेन वचना म्हणजे आतां हाचेर एक्सपर्ट म्हणून पेक्षा हांव एक टिचर म्हणून सामान्य विचार करता भुरग्यांचोच की ह्या भुरग्यांक पयलीं म्हाका आवड निर्माण करपाक जाय. जाल्यार हांवें जो तुमकां सांगलें की संमेलनाचें एग्जाम्पल दिलें की अशें जे तुमकां भुरग्यांक इनवॉल्वमेंट करूंक मेळटा, तांकां भितर हाडपाक मेळटा, तेचे भितरल्यान साहित्य ताका जोडूंक जाय, संगीत आनी साहित्याचें नातें सांगूंक जाय, नाटक साहित्याचें नाटक हें सांगूंक जाय. इवन आपल्या लोकजिवनांत आमी जेन्ना एखादे आदर्श पुरुश, आदर्श महापुरुश किंवा जे देशभक्त जावन गेले हें अशें वाचा म्हणून सांगलें आमकां कठीण जातलें. पण त्या भुरग्यांक जर त्या आवडीनुसार एखादं आतां फिल्म ऑल्सो इज अ गूड हें आज बऱ्यापैकी पिक्चर आयला, संत तुकारामा सारकें जर वाचपाक नाका जाल्यार ते पिक्चर पळय, शॉर्ट क्लिपिक्सांतल्यान बी आमी खूप हें करता. आनी आतां रिल्स जे भुरगे पळयत जाय न्ही, आतांचे जर तुमी हालींचे हे ट्रेंड पळयला जाल्यार भुरगे रिल्स करतात, वेगवेगळ्या विशयाचेर जागृती जाता, जे आमी कोणें शिकोवना, भुरगे तयार जाले आनी दॅट इज अ मोबायल वापरून. पूण भुरग्यांक ती वायट गजाल म्हणून सांगशात जाल्यार ते भुरगे चड हे जाता. पण तातूंतल्यान बरें कितें सोदूं येता, तातूंतल्यान काही बरे गजाली आसात त्या तूं कशें सोद, रिल्साचो टॉपीक दिवन ताचे कडल्यान कितें तूं करून घे जाल्यार भुरग्यांक बऱ्यापैकी आमी मुखार व्हरूंक शकता. एकंदरीत जर तर विचार करपाक गेलो जाल्यार भुरग्यांक आमी गुंतोवन दवरुपाक जाय आनी बऱ्या कामा खातीर गुंतोवन दवरुपाक जाय. आनी बऱ्या कामांत जर तर आमी भुरग्यांक गुंतोवन दवरिले जाल्यार निश्चितच भुरगे बऱ्या मार्गार वचूंक शकता आनी जैतवंतय जावंक शकता. आमचें नवें राष्ट्रीय शिक्षणीक धोरण चालीक लायलां. गोंय तातूंतलें एकमेव राज्य जे फुडें व्हरता आनी हें व्हरता आसतना नव्या शिक्षण धोरण म्हणजे NEP 2020 हाजे बद्दल तुमचें मत कितें किंवा कशें कितें? राष्ट्रीय शिक्षण धोरण एक खरेखूर बरें आसा आनी ताची गरजच आसा. कितें हांगासर ह्या धोरणा भितर म्हणजे व्हडलो विशय आसा तो. हांव एक जनरल संक्षिप्त अशें घेतना त्या धोरणाच्या माध्यमांतल्यान खंयचोच भुरगो वंचीत उरना, शिक्षणा पासून वंचीत उरना. ताचे स्कील म्हणजे ज्या भुरग्याक जे आवड आसा त्या मुखार वचपाक संद आसा. हांगा मेजर की रोल म्हणजे सरकार आपल्या पद्दतीन प्रयत्न करत आसा, संस्था आसा त्या हातूंतल्यान ते प्रयत्न करपाचो यत्न करता. पण एक शिक्षक म्हणून जी आमची जबाबदारी आसा, तो शिक्षक त्या भुरग्याक हेरपाक शिकलो. ह्या भुरग्या भितर उलोवपाचे स्किल्स आसा, ह्या भुरग्या भितर संगीत आसा, ह्या भुरग्या भितर नाटक आसा, ह्या मुखार उबें रावंक जाय, ह्या भुरग्याक हेरून ताका प्रॉपर गायड करपाची सुवर्ण संदी आसा, जंय अन्याय जावचो ना भुरग्यांचेर, की ताका मुखार बाबा इतलें वास्ट तुजे कडेन फील्ड आसा म्हणून सांगपाचें काम आमचें. सो एकंदरीत विचार करपाक गेलो जाल्यार आयच्या भुरग्याक बरो फुडार आसा, फक्त भुरग्यान त्या दृश्टीन पावलां मारूंक जाय. आनी ही पावलां मारता आसतना आयज तुमकां तुमच्या वावराक राज्य शिक्षक पुरस्कार तुमकां फावो जाला आनी हाजी परबी भेटयता आसतना आमचे कडेन वेळ कमी आसा. वेळेचें बंधन राखून तुमी केल्लो वावर हो आयज लोकां मुखार आयला तुमच्या पुरस्काराच्या रुपान. मुखावेल्या काळांत तुमकां ह्या
आयच्या तरणाट्यांक किंवा आयच्या शिक्षक क्षेत्रातल्या वावरात किंवा ह्या पुरस्कारा संदर्भात कितें कार्य करपाक जाय हें थोडक्यात तुमकां परबीं भेटयता आसतना तुमी हें सांगचें. हांव ह्या वेळार एकूच सांगूंक सोदतां की शिक्षक म्हणून जबाबदारी, एक शिक्षक हो सदांच जबाबदार. एक वेळ भुरगे आसता ते आवय बापायचें आयकना, पण एखाद्या शिक्षकान जर ताका सांगलें हें कर जाल्यार तो डेफिनेटली ती गजाल करता. त्यामुळे शिक्षकाचो रोल, रिस्पॉन्सिबिलिटी वाडल्या. शिक्षक आतां खूब जबाबदारेचो जाल्लो आसा. नुसतो शिक्षक शिकून पयलीं जबाबदारेचोच आशिल्लो, पण आयच्या ह्या चक्रव्यूह जे म्हणटा आमी समाजा भितर, तुमी म्हणटा ते मोबायलाचें किंवा अवती घडपाचे गजाली आसा, हे भुरगे संवेदनशील जावपाची गरज आसा. पेरंट्स संवेदनशील. आज पेरंट्स आसा पळय तो खूब हे जाला, एटॅच जाला. कारण पयलीं एकत्र कुटुंबात फॅमिली वाडटाली, सो काका पळयतालो आनी कोण घरांत आसा ते पळयताले. आतां तशी परिस्थिती ना. आतां घरांत एक किंवा दोनूच भुरगीं आसता आनी प्रत्येक पालकाक दिसता की म्हजो जो भुरगो आसा तो एक्सपर्ट जावचो म्हणून. तो एक्सपर्ट जाताना त्या भुरग्याक एक आत्मविश्वास पेरंट्सान दिवचो पडटलो आनी तो आत्मविश्वास आनी जिद्द त्याच्या भितर तयार करपाचें काम शिक्षकाक आसा. मोल्ड काम करपाचें शिक्षकाचें व्हडली जबाबदारी आयच्या ह्या घडयेक पडल्या आनी आधुनिकतेक आमकां घेवन बदल आहा तो स्विकारचो पडटलो. आमी आसा म्हणून मुखार फाटल्यान चिंतचें पडचें ना. मुखार जें जें कितें येता तें घेवन मुखार वचपाची काळाची गरज आसा. सो एकंदरीत शिक्षकाची व्हड जबाबदारी आसा आनी दर एका शिक्षकान आपली जबाबदारी पेलून मुखार पावलां मारपाक जाय. राजमोहन बाब, तुवें तुज्या शिक्षणीक मळार तुका तुमच्या जे 16 वर्साचो काळ तुमकां मेळ्ळो तातूंत भितर तुमी व्हड शैक्षणीक मळार योगदान दिलें. ताजे खातीर तुमकां राज्य शिक्षक पुरस्कार दूरदर्शना वतीन तुमकां हांव परबीं भेटयता. तुमी मुजरत आमच्या ह्या स्टुडियोन आयले, दूरदर्शनाच्या ह्या स्टुडियोन आयले. मना काळजांतल्यान देव बरें करूं. आयज ही संदी म्हाका मेळ्ळी आनी गोवा दूरदर्शनान ताचे एक मुखार वचपाक म्हाका संदी दिली. हांव ताका लागून ह्या सगळ्या वावरा भितर एक बरें आमचें गोंय मुखार वचचें, पर्यावरणय आमचें गोंयचें रावचें आनी ही हिरवीगार सृश्टी रावपाक शिक्षक म्हणून प्रत्येक शिक्षकान त्या भुरग्या भितर त्या प्रत्येक भुरग्याक संवेदनशील करचो हो एकूच संदेश ह्या मुखार हांव दितां. आनी प्रत्येक शिक्षक आनी भुरग्यांक बरो मुखार फुडार आसा. फक्त आमी जिद्द दवरून मुखार वचपाचें काम करपाचें. देव बरें करूं.